गिरीश भाऊ काल सांगलेले गिरीशान की तुज्या वांगडा आयज टॉक करता अलायन्साचे सो आयज जातले उलोवप तुमचे कशें कितें आयज पळोवया कितें जाता तें आमी ऑलरेडी आमी उलयल्ले आसा म्हाका तेणें कॉलूय केल्लो सो इन बिटवीन नॉर्मल टॉक्स जे आसा ते आमी चालू करतले सो लेट्स सी पण कितले सीट्स डिस्कशन तशें कांय ना आतां पळय तुम्ही पार्टी कडेन डिस्कस करा गोंय. तुम्ही कितें आसतलें गोंय खूब गरजेचें आसा आनी तें करतलें डिस्कशन जावपाक गरज आसा सगळे तरेचें डिस्कशन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा सीट शेरिंगाचे आसतले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा गोंया बद्दल हेय आमकां डिस्कस करपाक जाय कित्याक आमी कितें घडयतले नाजाल्यार ताका टायम वयता असो रोखडेंच कांयच जायना सो लेट्स सी तें आमी डिस्कशन करून मागीर तुका सांगतलें तुम्ही उलयला पार्टी कडेन तुमच्या आमचे आतां बाकीचे मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंगूय जातल्यो आं. ऑलरेडी आमचे जे ऑर्गनायझेशन आसा ते रिस्ट्रक्चरींगाचो प्रोसेस चालू आसा सो तो प्रोसेस कंप्लीट जातलो आफ्टर दॅट आमचे ज्यो कमिटीज आसा त्यो तुमकां आउट करतले कॉन्स्टिट्यूट करून आउट करतले सो तेन्ना तुमकां क्लियरिटी सगळी मेळटली पूण तुमची इंटरनल पॉलिटिक्स आसले सोंपल्यात पण इंटरनल पॉलिटिक्स बीन कांय ना सगळे आमी रिस्ट्रक्चरींग करता आनी बरें ऑर्गनायझेशन जें फुडें व्हरपाचो काम जें आसा तें आमी करता आनी एकदां तो प्रोसिजर कंप्लीट जालो म्हणटकच तुमकां सगळें ऑन ग्रावंड सगळें दिसतलें इलेक्शन वॉर काबार इंटरनल वॉर सद्याक कांयच ना आमी जें काम आसा तें आमी काम करता तें काम गोंय राखपाचें आमचें काम आसा गोंय जो BJP सरकार जो गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा सो हेच्या विरुद्धान एक लढो दिवपाक लागून आमी 2027 इलेक्शन तुमचे इलेक्शन केन्ना जाता इंटरनल बेगानूच जातलें तुमकां तेजी इन्फॉर्मेशन आमी रोखडेंच आउट करतले ओके The voice for Goy.